बायबल सांगता असा देवाचे उतार जिवे आणि गुणवंत ते खंय पर्यंत भितर सरता काय जीव प्राण दोशी करता ते सगळ्यांनी कित्याक हे सगळे विकाची पाळां आसात न्हू ही कुर्नाटकाची रागाची ही पाळां आसात न्हू तुमी पळयला केन्नाय बी घराच्या एक वडाचें झाड जाल्यार पिंपळाचें झाड घराचें वयर जालें म्हणजे ताजी पाळां कितली भितर वयतात पळयला प्लंबरांक खबर आसता प्लंबिंग कोण करता आमचो भाव मानवेला लागीं इसारात पाळां कितली भितर आसता तो सांगा लागता पास्टर आख्खे घर फोडूंक पडटा थोड्या फाटी सांगून एक पुटी पिंपळाचे न्हू पळय वाडाचे ते जावंक सोडले इल्ले व्हडले जाले पाळो वचून खंय पावल्यात कितें ब्लॉक करता आसत खबर ना तशेंच कुर्नाटकाचे बी सैतानान घाले ते भितर रिगले तुजे जिविताच्या सगळ्या भितर ते रिगोन आसता ते काडूंक जाय जाल्यार मनशा वरवीं जायना देवाची कृपा तुका जाय पवित्र आत्म्याचो आदार जाय देवाच्या उतराची पदवी जाय तातूंत तुवें तुजे भितरल्यो करण्यो वय सायबा हांव हें काडून उडयता म्हाका आदार दी देवाचो आत्मो तुका आदार दिता आनी तुज्या सांगाता रावता तुका बळ दिता तूं काडून उडयले तेन्ना तूं जियेता